नमस्कार, तनोज अडवलपालकर. आज आम्ही सगळे जे ॲक्टिव्हिस्ट कदंबा प्लॅटोचेर जमा जाल्या. चिंबेल जो युनिटी मॉल येता ताज्या विरोधान आज आम्ही हांगासर आमच्या चिंबलच्या लोकांक, आमच्या भावांक, आमच्या मातांक खातीर आमी हो जो तांच्यांनी एजिटेशन पुकारला ताका सपोर्ट करपाक आयल्या. सगळ्यान पयली एक गजाल समजूंक जाय, ती म्हळ्यार युनिटी मॉल. युनिटी मॉल हे युनियन गव्हर्मेंटाचो कन्सेप्ट. तातूंत MSME म्हणजे मायक्रो अँड स्मॉल मिडियम एंटरप्राइज हांची विविध थंयसर शॉपां येवची आनी जे कोण गांवचे लोक आसा तांची मिळकत किंवा ते जे उत्पन्न आसा ते मॉलान डिस्प्ले करून विकचे म्हणून एकदम बरी गजाल. पण आमचे दोंगर उद्ध्वस्त करून ही असली मॉलां आमकां बाबा नाका. कारण दोंगर आमचे देव. जसो हिमालया आमी देव मानता तशेंच आमी चिमलकार आनी मेर्शेचे काही लोक ह्या वाठारान, ह्या दोंगरार आमच्यो देव देविता आसा. चिमलकारणीचे स्थान ह्या दोंगरार आसा आनी आमच्या त्या देवाक आनी देवस्थानांक जे दोंगर आज घट धरून आसा ते सोंपोवया. मुद्दम हांव कित्याक हें म्हणटा की जे सद्या पावरान आसा तांगेलो कल कितें आशिल्लो, हिंदू धर्म, हिंदू बरे घट उरपाक जाय जाल्यार बाबा हिंदूंची देवा धर्माची स्थानां तुमी उद्ध्वस्त करूंक उठल्या आनी ताजेर तुमी बिझनस करया म्हणून सांगता. दुसरी गजाल, टॅक्निकली जर पळोवंक गेले जाल्यार दोंगर जे आसा पळय ते मोठ्या प्रमाणान उदकाचे साठवण करून दवरता आनी ताजे नंतर ज्यो सकयल आशिल्ल्यो झरी, आमचे जे बरे झरी आसा सकयल मेळचे, त्यो झऱ्यांचे झरे बंद जातात आनी आमकां जे बरे सुंदर गोड उदक मेळटाले ते आमकां शेतांक मेळटाले. दोंगरार जे काही लोक आमचे ST बांदव जे वेवसाय कसलो, चिबडां रोवप, तवशीं रोवप, हे तुमी काबार करपाक उठल्या. सरकारा कडेन एकूच मागणी, बाबा आमच्या गांवच्या लोकांचें अस्तित्व धोक्यान हाडू नाका आनी आमचें अस्तित्व काबार करूंक तूं उबो रावूं नाका. कारण कित्याक खबर आसा, हे दोंगर, ही झाडां, ही पेडां आनी त्या दोंगरान रावणारे पशु पक्षी हे आमगेलें अस्तित्व आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट आमचें हें उदक. आनी लास्ट गजाल हांव इतलेंच सांगता तुमकां, जर सरकाराक दिसता हें युनिटी मॉल करपाकूच जाय म्हणून जाल्यार पांयां पडटा बाबा, दोनापावल मरे तुमी IIT करच्या खातीर मरे व्हडले IIT करच्या खातीर मरे व्हडली जमीन एक्वायर केल्या. ती मातशी मरे लक्षान घेया आनी हे युनिटी मॉल थंय व्हर. तो ऑलरेडी तुवें जमीन एक्वायर केल्या, थंय सिमिटाचे रोडूय तुवें तयार करून दवरल्या. आता तुम्ही थंयसर इव्हेंट करपाक लागले. हो युनिटी मॉल म्हणटा तो थंय व्हरा, करा. थंयसरल्या स्थानीक लोकांक जर ओके आसा जाल्यार करा, नाल्यार आमी म्हणटा म्हणून केला. पूण लक्षान दवरा, आमकां जर खऱ्या अर्थान आमची जितली ही बायलां, भुरगीं आनी जाणटे आमगेले आसा आनी तांची जर उदरगत खऱ्या अर्थान जर पळोवंक सोदता जाल्यार ऑलरेडी पळय सरकारान आतां 200 कोटी दिल्या युनियन गव्हर्मेंटान. तातूंतले 50 कोटी तुम्ही ऑलरेडी मोडल्या. उरिल्ले पैसे मरे आमच्या भुरग्यांक मरे एअरपोर्टार तुम्ही एअरपोर्ट घाला पळय, थंयसर शॉपां घालून दिया आमच्या लोकांक.
जेणे करून ते आपले पोट चलयतले. गव्हर्नमेंट जॉब तर तुम्ही दिवकूच ना, पण भुरग्यांक मरे एक एंटरप्रेन्योर कशा पद्दतीन तयार पणजे बाजारात शॉप घालून दी, वाडय तो मार्केट सारको वाडय, आमचे चिंबलच्या लोकांक दी. आम्ही सांगिल्ले मेळशे एका टायमार मोठ्या प्रमाणात होलसेलाचो मार्केट आशिल्लो, म्हणजे पुराणकालीन तो मार्केटूच गायब जालो. करा मरे हे असले मार्केट तयार करा, जेणे करून आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळटले आनी ते एंटरप्रेन्योर जातले, आनी एंटरप्रेन्योर जावन ते आनीक 4 लोकांक आनी भुरग्यांक कामाक दवरतले. फक्त एकूच विनवणी पांयां पडटा, हे तुमगेलो जो युनिटी मॉल आसा पळय तो कॅन्सल करा. धन्यवाद. सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की चिंबल हांगासर युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ सरकार हाडपाक सोदता म्हणून. आतां हेचो निशेध जाला आनी हेचो निशेध तुमी हांगा पळोवपाक शकता. आमची गोंयची भाव भयणां हांगा 7 दीस जालीं प्रोटेस्टाक बसले. हे ते लोक जे आयज सुद्दां शेतां आनी पोरसूं करतात, कोण बेकार ना हांगासर, आनी ते करतात म्हणून आमकां खावपाक मेळटा. आयज आमचे नीज गोंयकार हे जेंच्यांनी हे गोंया घडयले आनी जेंच्या खातीर गोंय आनी गोंयकारपण टिकोवन आसा. आयज हे सरकारान बसलेले मंत्री तेंचे आयकोंक सोदिना जेंच्यांनी हांकां सरकारान बसयल्या. आतां हे प्रोजेक्ट्स कोणाक जाय? हे प्रोजेक्ट जाय मायग्रंट बिल्डर लॉबीक आनी मिनिस्टरांक, कित्याक मिनिस्टरांची पोटां भरतात म्हणून. आतां जाला कितें, सरकार परत परत सांगता हे जेन्ना प्रोजेक्ट्स हाडटात न्हू तेन्ना गोंयकारांक काम मेळटलें म्हणून. सरकारान आमकां सांगपाची गरज आसा. मोर्मुगांवान कोल हब केलो तुमी, कितल्या गोंयकारांक काम दिलें? कसिनो हाडून कितल्या गोंयकारांक काम दिलें? मोपा एअरपोर्ट हाडून कितल्या गोंयकारांक काम दिलें? आयज मोपा एअरपोर्टाची परिस्थिती आमी पळयता. गोंयकार टॅक्सी लावपाक थंय वणवणटा आनी भायले लोक येवन थंयसर कावंटर घालून बसलेले आहा. आनी आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर त्या भायल्या लोकांक, भायली टॅक्सी लॉबी आहा तांकां, एप बेज लॉबी बीन आहा तांकां सपोर्ट करता. दॅट मिन्स हांगासरूय तेच जातलें. आनी जेन्ना गांवच्या लोकांक नाका, गांवचो लोक हो ह्या लेवलाचेर निशेध करता. आयज ह्या गांवच्या लोकांक, आयज ह्या बारीकशा प्रोटेस्टाक आख्ख्या गोंयच्या राजकारण्यांनी 33 तुमी सोडून ऑपोजिशनान बसलेले सगळ्या राजकारण्यांनी तांकां सपोर्ट केला. कितें आमी थंयसर अपील केल्लेली की राजकारण्यांनी तांकां सपोर्ट करपाचो. हांव देव बरें करूं म्हणटा, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी म्हणटले कितें सांग, वो दोनाय वाटेन उलयता म्हणून. पूण ना, आमी सगळे एक जाले जाल्यारूच तांकां न्याय मेळटलो. हरमलाय आमी तेच पळयले. खंयच्या पद्दतीन विश्वजीत राणे कन्वर्जनां करूंक उठला आनी खंयच्या लेवलाचेर तो आमचे दोंगर शेतां न्हंयी काबार करपाक उठला ते सुद्दां आमी पळयले. सो आयज हे जे लोक बसले हांगासर, कितें तो आपले गांव वाचोवपाक बसले, आपल्या गांवचे अस्तित्व वाचोवपाक बसले, आपलो काम धंदो सगळो सॅक्रिफायस करून बसले. हांव तांकां आयचे क्रांतिकारी म्हणटा. कित्याक जिद्द तेंच्यांनी सोडूंक ना. 7व्या दिसा सुद्दां आयज ते हांगासरूच आहा आनी आमी तांकां तो मेरेन साथ दितले जो मेरेन हो प्रोजेक्ट हांगाच्यान कॅन्सल जावचो ना. आयज प्रमोद सावंतान एक जाणीव करून घेवपाची गरज आसा, विश्वजीत राणेन एक जाणीव करून घेवपाची गरज आसा आनी टुरिझम मिनिस्टरान एक जाणीव करून घेवपाची गरज आसा की आमी आयज आमचे गोंय वाचोवपाक भायर सरले. कितें आनी आयज आमचे पर्यावरण आमी वाचोवपाक भायर सरले, जे तुमी डिस्ट्रॉय करपाक उठले. प्रमोद सावंताक हे दिसना. आतां तेंच्यांनी जेन्ना प्रोटेस्ट स्टार्ट केलो न्हू, तितून न्यू इयर गेलो, बोडगेश्वराची जात्रा चालू आसा. कितें सो आयज हे प्रोटेस्टाक हांगा लोक बसले, तितून फातर्पेची जात्रा जावन गेली. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार प्रमोद सावंतान जाणीव करून घेवंक जाय की आपूण जे करता न्हू ते चुकीचे करता म्हणून. माझे म्हणणे एकूच, तू इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान जे जमिनी लाटोवंक उठला न्हू ते सारखे न्हू. आणि लोक सगळे स्तराचेर तुमचो निषेध करपाक उठले. कित्याक प्रमोद सावंत बाब, तू इरिगेशन कमांडातली जागा तू आणि टीसीपी मिनिस्टरान कन्वर्जन करून दिले तांकां. कितें आनी ते बिल्डर कसिनोक थंयसर ते प्लॉट दिले थंयसर. कितें हेका जबाबदार तुम्ही हा. गोंयचे पाड घालपाक जबाबदार तुम्ही हा. सुधरा, अजून मेरेन टायम आसा. कितें नाल्यार हे मागीर जेन झी जावपाक नाका. हांगासून गोंयचे क्रांतीची वाट पेटोवंक नाका. पयलींच सांगता, बरे भशेन लोकांनी बरे भशेन कोणीच वायट उतार दिवंक ना अजून मेरेन. बरे भशेन जो मनीस हांगा येयला तेणे बरे भशेन रिक्वेस्ट केले आनी मागणें केला की हो प्रोजेक्ट गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार कोणाकूच नाका. आनी कित्याक नाका ते सगळे लोकांनी समजून सांगलेले आसा. फाल्यां 4 तारीख, आयका म्हाजें, फाल्यां 4 तारीख आनी फाल्यां 4 तारखेक हांगासर व्हडलो प्रोटेस्ट आसा. सकाळी 10 सुमार हांगा सगळे गोंयचे लोक येतले. सो हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता, तुमकां जर दिसता हे माणकुलें गोंय
आमची शेतां, आमची रानां, आमचे डोंगर, आमचे न्हंय, आमचे झरे, आमचे बांय, आमचे मँग्रुव्ज, आमचे वेळो जर वाचपाक जर जाय कितें जाल्यार फाल्यां सकाळी 10 सुमार हांगासर चिंबलान येया. हायवेचेर हो प्रोटेस्ट आहा. कितें तुमकां लोकेशन मेळटलें, कितें न्यूज चॅनलांचेर सगळे कडेन शेअर जाल्लेलें आसा. तुमची उपस्थिती आमच्या चिंबलच्या भावा भयणांक न्याय दिवपाक शकता. सो बहुसंख्येन हांगासर फाल्यां तुमी सकाळी 10 सुमार येया. देव बरें करूं. शंकर बाबा आमच्या गव्हर्मेंटान 3 माकडांचे सॉंग गेलेले आहा. पेरो मोनो आनी कुड्डो जालेलो आहा. आनी तुका आमी पळयता सद्दां तूं बोबाड मारीत आसता पूण तेंच्या कानार पावना ते. कितले पासून हे सॉंग धरून रावतले सगळे. कानाचेर मरे 100ची नोट, डोळ्याचेर 500ची नोट. कितें रे ही परिस्थिती कळ्ळें तुका. ही परिस्थिती कित्याक सांग, तोंड ओपन आहा तेंचें, ते भिवपाची गरज ना म्हणटा मरे. तोंडार मारूंक ना हेंच्यांनी, दोळ्याचेर मारले. सीएम चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत लोकांक पिश्यान काडटा भिवपाची गरज ना म्हणून. आनी भिवपाची गरज ना करून 25 लोक मेले थंयसर बुश लेनीन थंयसर. पयर कोण जबाबदार हेका? सरकारी यंत्रणा जबाबदार. कितें आयज तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर लोक मेले. शिरगांवचे जात्रेक स्टॅम्पिडीन 7 लोक मेले. कोण जबाबदार, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता? अरे खरें पळोवंक वचत जाल्यार आयज स्वखुशीन तुमी रिजायन जावपाक जाय आसली. लज दिसूंक जाय तुमकां अशें सरकार चलोवपाक. अरे लोकांच्या मड्याचेर सरकार चलयता कोण? हा आनी म्हाका एक सांग, आयज आमी ह्या सरकाराच्या अंडर प्रोटेस्ट पळयता. आंदोलनां खंय हरमल आंदोलन, खंय चोडणा आंदोलन, खंय काणकोण आंदोलन, खंय सावड्डे आंदोलन. वयता त्या जाग्यार आंदोलन. कसलो तरी इश्यू घेवन आझाद मैदानाचेर कोण ना कोण तरी भरलो आसतलो. म्हटल्यार सरकार फेल न्हू. सरकार सगळ्या लेवलाचेर स्तराचेर फेल जालेले आसा. आता कशें आहा, तुमची दादागिरी जाल्या म्हणून तुमी थंय बसल्यात खुर्चेचेर. त्या तुम्ही मेजॉरिटीन येवन सुद्धा जे लोक ऑपोजिशन फोडटात, कित्याक ऑपोजिशनान उलोवपाक कोण नाका म्हणून हे करपाक जाय आसलें म्हणून ऑपोजिशन फोडला न्हू. हे असले प्रशासन स्तंभ, युनिटी मॉल, मागीर कितें बाकीचे कन्वर्जना, हे सगळे रॅपीड स्पीडीन करपाक जाय आसले तुमकां म्हणून तुम्ही 8 जाण फोडले मरे. ते बेश्टे फोडूंक ना ते. आणि ते निर्लज्ज खंय देवाचे शपथी खावन गेले तेवटेन. लज ना तेंका गोंयकारांचेर पडलो वचोंक ना. तेंका फक्त पयसो दिसलो. कसले उदरगती खातीर गेले? ही उदरगत आयज जमिनी शेतां रानां काबार जाता ही उदरगत. जंगली जनावरां भायर रस्त्यार दिसता, बिबटो, हत्ती भायर येवंक लागले म्हटल्यार तुम्ही विचार करा हेंच्यांनी जंगलां खंयच्या लेवलाचेर काबार केल्या. ती अन्न मेळना तेंका खावपाक. गयरेडे ते फोंड्या म्हापश्या पिवश्या तेवटेन गयरेडे दिसतात मरे. आयज तूं पेडण्यान पयशी जाल्यार बिबट्यांचो वावर चालू आसा, कुत्र्यांक उखलून व्हरता. सो आयज म्हाजे हिसपान जाल्यार प्रमोद सावंत जाणीवूच करून घेयना की बाबा हे कितें चल्लां ते. आनी सगळे पळोवन करून चोरून सुद्धा तो हांसून भाशण दिता. एक चीफ मिनिस्टर ज्याच्या दोळ्यान एक दूख येना कोण मेलो जाल्यार. 25 लोक मेले जाल्यार दोळ्यान दूख येवं ना तेंच्या. हांसून इलेक्शनाची भाशणां केली तेंच्यांनी. आमकां परत हाडा, आमकां हे करा, आमकां ते करा. आतां तुमी कशे येयल्यात न्हू ते आमकां खबर आहा. तुमी कशे येयल्यात न्हू कितें ते आमकां खबर आहा. कळ्ळें तुका. त्या बाबतीत आमी लोकांकूय काय म्हणिना. तुमची बाबड्यांची मजबुरी आसतली रे. भंय हो मनान भंय आहा न्हू तो आमकां झेडपी इलेक्शनाक दिसलो. तो भंय मातसो काडा आनी ह्या लोकां भशेन निडर जाया मातशे. हे जे लोक हांगा बसलेत न्हू चिंबलातले कितें ते निडर म्हणून क्रांतिकारी वृत्तीचे म्हणून बसले. आणि असे जर बसले न्हू जाल्यारूच गांव आसतले. असे जर बसले जाल्यारूच गोंय आसतले. आणि असे जर भायर सरले जाल्यार फुडले पिळगेक मरे थोडे गोंय मेळटले. 50,000 रुपया पर स्क्वेअर मीटर आमची भुरगीं जागो घेतली. आयज 50 चलता, फुडें 2 लाख जातलो. आमच्या भुरग्यांची ऐपत आहा इतले घेवपाची. मागीर दिल्लीकारूच येतले मरे. दिल्लीचे येतले, हरियाणाचे येतले. हे भायले लोक येवन जागे घेतले न्हू आणि आमच्या लोकांक मारतले. आमच्या लोकांची घरां खाली करतले. कितें सो आयज आमकां स्किमींचे लॉलीपॉप दिवन हो प्रमोद सावंत पिश्यान काडटा. माझे म्हणणे जाल्यार इतलेच. प्रमोद सावंतान आणि विश्वजीत राणे स्वखुशीन रिजायन जावपाक जाय. आणि भारतीय जनता पार्टीन कितें तेचे प्रेसिडेंट आणि भारतीय जनता पार्टीन एक डिसिजन घेवपाक जाय की बाबा हेंकां देंवोवपाचें आणि कोण बरो मनीस जे गोंयांत चलोवंक शकता न्हू तेका थंय बसोवपाचो. देव बरें करूं. शंकर बाब आता कितें आहा झेडपीक आमी पयलें हे ऑपोजिशन आहा ते कशें हे शिपडोन पडले पळय ते. फाल्यां चिंबलकारांनी उलो मारला आनी तेणी म्हणलां की हिंगासान एक किट पेट्टेली आनी ती मागीर गोंयांत आख्खी फूल हे जातली वयतली. तर फाल्यां तरी ऑपोजिशन येतले सगळे बरोबर ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आनी हिंगासान मागीर ती 2027 चेंज आहा पळय तो हिंगासान सुरवात जातली अशें दिसता तुका? पळय तेंकां जर गोंयाचें पडलां, गोंयकारपणाचें पडलां, ह्या मातयेचें पडलां, शेतां रानां डोंगर न्हंय परत हांव म्हणटा कित्याक सांग हेच मुद्दे आयज आमकां काबार करतात. आमची शेतां रानां डोंगर न्हंय बांय झरे मँग्रुव्ज वेळो हे जर तेंकां वाचलेले जाय. कित्याक वेळो कित्याक म्हणटा तर रिटेनिंग वॉल कशी बांदल्या ती दादागिरीन बांदल्या ती पळयल्या ह्या सरकारान. प्रमोद सावंत कित्याक गांवच्या लोकांनी तेका सांगलेलें तरी पूण तो आयकना. ती रिटेनिंग वॉल फिचर बांदल्या सारकी. कितें जी गोष्ट जावंक जायनासलेली ती जाता. आनी कोणा खातीर जाता? मायग्रंटां खातीर जाता.
जर सपोज तुमकां जर ह्या गोष्टी बद्दल, ह्या मायभुमी बद्दल, ह्या मातये बद्दल जर मोग आसा न्हू, जाल्यार सगळे येतले फाल्यां हांगासर, सगळे येतले. आणि इवन ते 33 जाणांतले हांव तुमकां अपील करता, तुमकां जर ह्या मातयेचो मोग आसा, सरकारान आसो रे तुमी. अरे म्हाका एक सांग, तुमी जर सरकारान आसा आणि ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, मर्डर जाता, मॉलेस्टेशनां जाता, गँग रेप जाता, हे सगळे पळोवन ते सरकारान बसतले, तुमी लज मरे तुमकां लज. तुम्ही सुद्धा येवपाक जाय, 33 कोण इच्छुक आहात न्हू, तुम्ही येवपाक जाय. ऑपोजिशन, हांव ऑपोजिशनाक सांगपाक सोदता, जर तुमकां गोंयकारांचो मोग जावो आणि तुमचेर जर विश्वास दवरलेलो जावो जाल्यार फाल्यां हांगा हजर रावतले. करेक्ट. फाल्यां हांगा हजर रावतले. जर येयना सपोज जाल्यार कितें उलोवंक जाय ते आमी उलयतले. मागीर म्हणू नाका एक्टिव्हिस्ट लज काडटा, एक्टिव्हिस्ट हे करता. आयज खऱ्या अर्थान एक्टिव्हिस्ट हे ऑपोजिशन, तुम्ही ऑपोजिशन न्हू, तुम्ही ऑपोजिशन न्हू. की तुमचे आमी इलेक्शनाक पळयले तुम्ही कितें रंगरलिया केली ती. अरे आयज आमी तुमचेर विश्वास दवरूं ना, कित्याक आमकां बीजेपीचे सरकारूच नाका, की हेंच्यांनी गोंयचे घट्टाण निसांडण केलां. जर तुमकां फाल्यां मोग आसा गोंयचो, सकाळी 10 सुमार तुम्ही पयलीं हांगा हजर रावतले, एक्झाम्पल सेट करतले. लिडर आमी फुडें आसा आणि आमी हे जनतेक सपोर्ट करता म्हणून, चिमलातल्या लोकांक सपोर्ट करता म्हणून. पळय एक सांगता, पेट्टली न्हू, पेट्टली म्हटल्यार पेट्टली हांगाच्यान वाद ती. जी क्रांतीची वाट पेटोवंक जाय ती हांगाच्यानूच पेट्टली. हांव जाल्यार म्हणटा पेट्टली म्हणून. कित्याक सांग, हो इतलो अन्याय आमी सोसूंक शकना. अशे हे लेवलाचेर जमिनी काबार जाले. गोंयकारांकडे उरले कितें? गोंयकारांकडे उरले इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड सुद्धा जो आहा न्हू, हो एक गोंयांक लागलेलो, गोंयच्या जमिनीक लागलेलो व्हायरस, आमच्या शेतांक लागलेलो व्हायरस, आमच्या डोंगरांक लागलेलो व्हायरस हो. आणि हो व्हायरस जर एका क्युअर कितें आहा खबर आहा तुका? क्रांती, गोंयकारांची क्रांती, नाजाल्यार आमच्या गोंयच्या जमिनीक काबार. मारियान, तुका कितें म्हणपाचें आहा फाल्यांच्या मिटिंगेच्या बाबतींत? आयज 7 दीस जाले आनी फाल्यां 8वो दीस. जे पळय आयज हिंगा क्रांती स्टार्ट जाल्या, हे हांगर स्ट्रायक म्हणून हेचेर म्हणपाचें ना. ही क्रांती पळय स्टार्ट केल्या आमचे नीस गोंयकार आनी हे भुमीपुत्र सारखे म्हणटा पळय ते भायले येता पळय ते न्हू, हे आमचे गोंयकार. तेणी आयज उलो मारलेल्या कोणान हा, हे चिंबलचे लेखीक लागून ही बायोडायवर्सिटी, तेका लागून तनुजानूय सांगले, कितें सांगूंक जाय पळय ते शंकरानूय सांगले. हो हाली एक उलो फाल्यां 4 तारखेर सगल्यांनी गोंयकारांनी ते आपणाचे हे पळय नासतना, भेदभाव करून नासतना, कास्ट रिलीजन पळय नासतना सगळे गोंयकार म्हणून, इवन पॉलिटिकल डिफरन्स आसो तुमकडे, पूण तुमी यात गोंयकार म्हणून आनी फाल्यां तेंको दियात. आनी जरी तो तुमी फाल्यां तेंको दिनात हेच्या फुडें आनी म्हाका दिसना गोंया आमी हें जातले म्हणून, सरकाराक आनीक हें जातलो, पावर येतलो, म्हणजे आमी हें तेंको दिना जाल्यार. तेका लागून अख्ख्या गोंयकारा कडेन जाता त्या भाशेन तुमी तुमच्या ट्रान्सपोर्टेशनान यात आनी फाल्यां आमकां तेंको दियात थिंगा. आनी हेचे पळय क्रांती स्टार्ट केल्या, जमनी सांबाळपाक, आमचे गोंयकारपण गोंयकारांक सांबाळपाक ते आमकां हिंगा तेंको दितले म्हणून आशेता. सरफराज, तुम्ही हांगासर येयल्यात, तर तुमकां कितें संदेश दिवपाचो आहा फाल्यांचे महासभेच्या बाबतींत? फाल्यांचे महासभेचे आसा पळय 4 तारीख फाल्यां सगळे धांक हांगा उपच आसतले. गांवाचे सगळे चिंपेलकार आसूं दी, काय येजराकाचे आसूं दी, काय हांगाचे रायबंदरचे लोक आसूं दी, काय मेरशेचे, सगळ्यांक हांगा येवंक जाय, प्रतिसाद दिवंक जाय आमकां. आनी जे आमी लढाई चालू केल्या पळय आमचे ते तळय वाचोवपाक, आनी जे आतां BJP जे घाणेर राजकारण हांगा आपलो प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. प्रोजेक्ट काय येतो व्हडलो न्हू, तो प्रोजेक्टाक मरे जागो व्हडलो जायना. खंय तूं दुसरे आपले एरिया आहा पळय, जे MLA आहा पळय सगळ्यांचे, थंय तुमी परोरी घालूंक शकता आनी खंय तरी जागो थंय घाला. आमकां कित्याक नाका म्हणल्यार कितें, आमचे हांगा ते तळे आसा पळय ते आमकां वाचोवपाक जाय. फाल्यां जर हांगा ते युनिटी मॉल येतले, युनिटी मॉल म्हणल्यार कितें फकाणो न्हू, ते दिसाक म्हणल्यार 1000-2000 लोक आसतले तेका भितर, कित्याक फूल इंडियाचो तो युनिटी मॉल सगळ्यांनी हांगा येतले म्हणल्यार तुमकां दिसूंक जाय की हांगा चडशी जे आसा पळय वेस्ट येतलो पळय हेंचो लोकांचो, ते वेस्ट वयतलो खंय. एका कितें दोंगर आसा, दोंगर म्हणल्यार तुका खबर आसा केन्नाय उदीक वयर आसा सकयल येतलो म्हणल्यार खंय पावतलो तो? तळ्यान पावतलो न्हू. आनी ते उदीक कितें हांगा सगळ्याचे हांगा गांवचे लोक आसा ते पिवपाचे. आतां खूब वर्सां पयलीं तुमकां खबर आसा हांगा उदकाक प्रॉब्लम जाल्लो. तळयेचो उदीक न्हू पणजे पावलो खबर आहा लोकांक, नाल्यार लोक मागीर उपाशी मरपाचे, उदीकाक हे करपाचे, सगळ्यांक त्रास येवपाचे सगळ्यांक. आतां ते लढाई वाचोवपाक आमचे गांवचे लोक हांगा भायर येला, आनी भायर येला म्हणून आमचे प्रोटेस्ट जालो 8 दीस जालो. आनी फाल्यां आसतलो मेजर लोक हांगा येतले. आतां मेजर म्हणल्यार
मेजॉरिटी हा ते कोणी म्हणले पळय हांगा मेजॉरिटी लोक ना म्हणून मेजॉरिटी कोणाक आसा तेंचे कडेन आमी पावतले म्हणून ताका हे खबर ना तूं जर जिखलो एक वोटान तूं जर मेजॉरिटी जालो बाकीचे वोटान तुका मारूं ना मरे थंय बाकीचे मेजॉरिटी लोकांक तुका वोट मारूंकच ना आता खंयचे तरी आता जेडपीचे कॅन्डिडेट आहा ते म्हणटा ते मेजॉरिटी त्यांनी एमएलएचे प्रश्न ऐकले आणि ते हांगा घालता ताका खबर ना 13,000 वोटां लोकांनी वोट मारला आणि तुका पडले 5,000 वोट बाकीचे 8,000 वोट खंय गेले 8,000 वोट म्हणले तुका लायक करूं ना न्हू ते मेजॉरिटी जाले न्हू 18,000 वोटांनी 13,000 मारल्या बाकीचे लोकांनी मारूं ना न्हू तुका तेच हांव सांगता आमकां जर हांगा वाचोवपाक जाय तर आमकां सगळ्यांनी एकवाटूय येवंक जाय आणि हे जे बीजेपीचे राजन चालू आहा पळय आपल्या एमएलए हांगा कितें कितें जालें नाटक करता पळय सगळे आपल्या स्वार्थाक करता पळय आणि आपली जमिनी मातशे फुडें व्हरपाक आनी तांकां मातशें आनी व्हॅल्यू वाडपाक जे बाकीचे एमएलए हांगा लागला पळय लायनीक ते आमकां स्टॉप करूंक जाय नाल्यार आमचे हांगा अस्तित्व उरचें ना चिंबलचे हांगा सगळे जातले मागीर ते म्हणटा पळय हे आयले ते आयले सगळे घाणें जातले हांगा वस्ट जातलो वस्ट म्हणल्यार वस्ट जातलो इतलो सुंदर आसा आफ्टर द सिटी म्हणल्यार हो उरला वाठार हो वाठार काबार करपाक हे एमएलएचे मरे दोळे मरे सारके ना हांकां कितें खंय जमणीक हे आसता पळय खाली आसता पळय थंय मरे धाबो व्हरपाचो आनी ते फूल एरिया नश्ट करपाचे आनी काय ना आमी हांगा एकूच सांगूंक शकता सगळे लोकांक आमी विनंती करता फाल्यां 4 तारीख 10 वाजता सगळे हांगा जमळपाचे आनी आपलो जमनी वाचपाचो एक प्रयत्न चालू आहा देव बरें आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका युनिटी बॉल आमचा नका आमका नका आमका नका सोचना रे सोचना सोचना रे सोचना आमका नका आमका नका परत एकदा सगळ्यांक उलोवप फाल्यां गोंयकारांक